नमस्कार मोगाच्या इश्टानो, आम्ही कार्मेलीत याजक तुमका आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज एप्रिल महिन्याची 4 तारीख प्राचित काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. आम्ही वांजलाचेर नियाळ मुखार सितांव. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 5 वळी 30 आनी 1 40 आनी 7 पर्यंत. जेजूनु बेत्सायदा तळ्या लागीं त्या पिडेस्ताक गुण केल्ले उपरांत जेजू आनी फारिजेवां मोदें सलचें संभाशण आमी ह्या दिसांनी नियाळून आसाव आनी कालच्या वाचपाचो मुखलो वांटो आज आमी आयकता. जेजू जुदेवांक सांग लागलो, म्हजेच विशेंत हांव साक्ष दीन जाल्यार म्हजे साक्षेक मोल ना. म्हजे विशेंत साक्ष दितलो दुसरो एकलो आसा, तो म्हजे विशेंत दिता ती साक्ष खरी म्हूण हांव जाणा. तुमींच जुवांव सरशी जण धाडिल्ले ताणें स्वता विशेंत साक्ष दिल्या. म्हाका मनशाची साक्ष गरज आसा म्हूण न्हय, तुमी बाचाव जाय म्हणले खातीर हे हांव तुमकां सांगता. जुवांव एक जळतो आनी परजळीत दिवो जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडांत उल्हास पावोवंक थोडो काळ तुमी कुशी वेली. पूण म्हाका आसा ती साक्ष जुवांवन दिल्ले साक्षे प्रास वर्ती. बापान म्हाका धाडला म्हणून म्हजे विशेंत साक्ष दितात. बापान म्हाका करूंक दिल्यान ती कामां आनी हांव करीत आसा ती कामां. बापान म्हाका धाडला म्हूण म्हजे विशेंत साक्ष दितात. त्या शिवाय म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हजे विशेंत साक्ष दिल्या. पूण तुमी ताचो ताळो केदींच आयकूंक ना, ताचे मुखामळी तुमी केदींच पळोवंक ना. ताणें धाडलेल्याक तुमी सत मानल्यार मात्र ताचें उतर तुमचे भितर रावतलें. पवित्र पुस्तकांनीच सासनीक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी तेंची दिवन वाचतात. तींच पुस्तकां म्हजे विशेंत साक्ष दितात, तरी तुमकां जिवीत लाभ सारकें म्हजे सरशी येवंक तुमी कबूल नात. हांव मनशांच्या होगळापाक लोभ धरलो न्हय, पूण तुमकां हांव वळखता. तुमचे ते देवाचो मोग ना म्हूण हांव जाणा. म्हज्या बापाचे नांवी हांव आयलां, पूण तुमी म्हाका स्विकार करना. दुसरो कोण आपल्याच नांवान येत जाल्यार ताका तुमी स्विकार करूंक तयार. तुमचे भितर एकामेकांतावन मान जोडचो म्हळ्यार तुमकां खुशी, तरी एकल्याच देवातावन मेळचो मान मात्र तुमकां नाका. तशें जाल्यार तुमी कशें सत मानतल्यात? म्हज्या बापा हुजीर हांव तुमचेर गुन्यांव मांडटलो म्हूण तुमी चिंती नाकात. मैजेचेर तुमकां बरोवसो आसा न्हय, तोच मैजे तुमचेर गुन्यांव मांडटलो.
मोईचेक तुमी सत मानलो जाल्यार म्हाकाय तुमी सत मानते आसल्यात, कित्याक ताणें बरयल्लें तें म्हजेच विशेन. पूण ताच्याच बरपांनी तुमकां विश्वास ना जाल्यार म्हज्या उतरांचेर तुमकां कसो विश्वास आसत? देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल जेजून जुदेवांक दिल्ली जाप जावन आसा. आनी हांवें हो वांजेल वाचच्या पयलींच ह्या वांजेलाची पाठथळ वा बॅकग्रावंड तुमकां हांवें सांगलां. जेजून साबत दिसा बरें केल्ल्या व्यक्तीन वचून जेजूचें नांव सांगलेल्या उपरांत ते फारिजेव येवन जेजूक सवाल करतात की तुवें कशें एका मनशाक साबत दिसा बरो केलोय. आनी तेन्ना जेजून तांकां दिल्ली जाप, त्या जापीचो थोडो वांटो आज आमी आयकलो. आतां आयच्या वाचपांत आमकां परत्यान परत्यान आयकूंक मेळचे दोन शब्द आसात. खंयचे ते? एक साक्स, नामपदा, इंग्लिशांत टेस्टिमनी, आनी एक साक्स दिवची, इंग्लिशांत टेस्टिफाय वा कन्नडांत क्रियापदा. एक साक्स, टेस्टिमनी, साक्षी कन्नडांत, आनी एक साक्स दिवची, इंग्लिशांत टेस्टिफाय, कन्नडांत साक्षी हेळुವುದು. आतां हें सक्कड आमकां आयकूंक मेळचे खंय असले शब्द? कोर्तींत. कोर्तींत नेंगी थंय एका अपराध्याचो अपराध सत म्हूण दाखोवन दिवचे जाल्यार थंयसर साक्ष जायचे, साक्षी जायचे, वय की न्ही? वय हाणें ह्या मनशाक अशें करतना हांवें पळयलां म्हूण कोणें एकल्यान साक्ष दिवंक तयार आसचे. काजराचो सक्रामेंत जोडटनाय व्हंकलेच्या पार्टीन आनी न्हवरेच्या पार्टीन एक साक्ष आसता. उडा साम तुमकां. तर जेजू आज कोर्तींत आसा गी. कोर्ती कसो ना तो, पूण जुदेवा लागीं उलयत आसतना तूं कोण? एका व्यक्तीक साबत दिसा गूण करूंक तूं कोण म्हणून जुदेवानी ताका विचारलेल्या वेळार जेजू असल्यो सक्कड शब्द वापरन त्या जुदेवांच्या मोतीन आसलो अंधकार, इग्नरन्स काडूंक प्रयत्न करता. आता जेजू कोण, तो कितें करता, तो कितें करूंक आयला, ह्या सक्कड संगती विशयंत जुदेवांक साक्ष दिता. आनी अशें साक्ष दिवचें तें ताचो पयलो आनी प्रमुख साक्षीदार कोण? कोण?
देव देव तो म्हणटा पळया, म्हजेच विशयंत हांव साक्ष दिन जाल्यार म्हजे साक्षेक मोल ना. कोर्तींत अपराधी म्हणत जाल्यार ना, हांवें कोणाक जिवेशी मारूं ना, हांवूच साक्ष दिता म्हूण सांगल्यार कोर्ट ताका पाती येता? कोर्ट पाती येना. तशेंच एकलो उलयत आसतना हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां, हांवें तितलें बरें केलां, हांवें इतलें बरें केलां म्हणून आपणाचेंच पेंपारें वाजयत जाल्यार ते कोणी आयकूंक तयार आसा? ना. दुसऱ्या एकल्यान सांगल्यार ताका आमी आयकता. नातर आपणाचोच घुमट एकलो वाजयता जाल्यार ताका कोणी आयकना. तेंच जेजू म्हणटा, म्हजेच विशयंत हांव उलयन जाल्यार, साक्ष दिन जाल्यार म्हजे साक्षेक मोल ना. पूण म्हजे विशयंत साक्ष दितलो एकलो आसा. आनी म्हजे विशयंत दिता ती साक्ष खरी. आनी ती साक्ष ताणें कोणा मुखांतर दिल्या? जुआंव बावतिस्ता मुखांतर दिल्या. जुआंवन बावतिस्म दिता आसतना कितें आयकल्लें? हो म्हजो मोगाचो पूत, हाका तुमी ऐका. तेंच जुआंव सुवांचेल अध्याय 1 वळ 4 थंयसर जुआंव म्हणटा, स्नानीक जुआंव म्हणटा. कितें म्हणटा तो? कितें म्हणटा म्हूण वाचया. जॉन 1:34. हांवें तें देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दिता. पळया, स्नानीक जुआंव जेजूक साक्ष दिता. आनी उपरांत जेजून केल्लीं कामांच साक्ष दितात. जेजून केल्लीं कामां, कसलीं कामां ताणें केलीं? तोंटे चलतात, मोने उलयतात, कुर्डे पळयतात, मेल्ले उडतात, आनी कितें जाय? जेजून केल्लीं आजापांच ताका साक्ष. तेंच जेजू आयच्या वाचपान म्हणटा पळया, बापान म्हाका करूंक दिल्यान तीं कामां आनी हांव करीत आसां तीं कामां बापान म्हाका धाडला म्हणून म्हजे विशयन साक्ष दितात. सो जेजूच्या कामाक, जेजून शिकोवच्या शिकोवणेक कोण पुरा साक्ष आसा? आतां एक देव बापूच. तेंच हांगा म्हणटा पळया तो, म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हजे विशयन साक्ष दिल्या. एक देवा बापाची साक्ष. म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हाका साक्ष दिल्या. कोणा मुखांतर? स्नानीक जुआंव मुखांतर. केन्ना जेजू ताचे हातीन स्नान घेता तेन्ना ताका ताळो आयकता की हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. आनी स्नानीक जुआंवूच हाका उपरांत साक्ष दिता. दुसरी साक्ष जेजून केल्लीं कामां, जेजून केल्लीं कामां, जेजून केल्लीं आजापां. तिसरी साक्ष जेजू म्हणटा पळया, हेब्रेव घरांचो बायबल. तांकां खंयचो बायबल आसलो? प्रत्येक जावन आतां आमच्या बायबलांनी आसचे पयलेंचे 5 बूक, ताका आमी
पेंटट्यूक म्हणटा इंग्लिशांत वा कोंकणींत मोइजेचें धर्मशास्त्र, आनी तो जुदेवांचो बायबल जावन आसलो आनी तो मोइजेन बरयल्लो म्हणून ते मानतात. आनी जेजू हांगा म्हणटा, मोइजेक तुमी सत मानलो जाल्यार म्हाकाय तुमी सत मानते आसल्यात, कित्याक ताणें बरयल्लें म्हजेच विशयेंत. ताणें बरयल्लें म्हज्याच विशयेंत म्हणटाना मोइजेन सयत जेजू विशयेंत साक्ष दिल्या. आनी त्या उपरांत आमी पळयता जाल्यार पोरन्या तेस्तामेंतांत आयिल्ल्या हर एका प्रावाद्यान येवंकसच्या मेस्साया विशयेंत साक्ष दिल्या. पळय मुगाळ भोव न्हू बडिनो, आपूण आपणाचेंच पेंपारें वाजयता म्हूण जेजू सांगना. हांव कोण, म्हजें मिसांव कितें, हांव कितें करतां, हाका सकड साक्ष आसा. कोण पुरा? एक सर्गीचो बाप, दुसरें जेजूचींच कामां, तिसरें मोइजेचें धर्मशास्त्र. भोव न्हू बडिनो, इतल्यार संपलें गी. देवान त्या दळा मात्र स्नान घेतना जावं दी वा जेजू कुर्सार उमकळतना मात्र जेजूक साक्ष दिल्ली गी ना मुगाळ भोव न्हू बडिनो. जेजू देव बाप अजून जेजूक साक्ष दिते आसा. जेजू जीवन जाल्ले उपरांत आपणाच्या शिसांक दिश्टीक पडोवन तो म्हणटा, वसा सगळ्या संवसारार आनी देवाचें राज परगट करा. म्हज्या मोगाची, म्हज्या साल्वासावाची बरी खबर सगळ्यांक वांटा. आनी ते गेले आनी ती बरी खबर परगट करूनच गेले. आनी ताचो फळ जावन हांव आनी तूं आज हुनियाळ आयकते आसा. आनी आज आमी ह्या जेजूक साक्ष जावंक आसा. आमी जेजूक साक्ष दिवंक आसा. भोव न्हू बडिनो, आमी चिंतूंक पुरो हें पुरो काम आमच्यान जावंक साध्य आसा गी. आमी पातकी, आमी अस्कत, आमी शिकोवना, आमकां तें ना, आमकां हें ना, आमकां तशें करूंक जायना, आमकां अशें करूंक जायना. आमकां हर एकल्याक साध्य आसा मुगाळ भोव न्हू बडिनो, हर एकल्याक साध्य आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां पवित्रोत्म आसा आनी तो आमचे थंय दैवीक जीव फुंकता आनी तोच आमचे थंय उतरां घालता आनी आमच्या जिवितांतच जेजूक साक्ष दिवंक तो प्रेरण दिता. त्या देखून जेजूक साक्ष दिना तसलें काम आमी करूंक वेतना तो कितें म्हणटा, ना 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 अशें करचें सारकें न्ही. पळया, त्या देखून आमी केन्ना पवित्र आत्म्या सांगात आसा ते दळ म्हणसर जेजूक साक्ष दिवचे विशयेंत बेज म्हणना. कित्याक तो आमकां त्या वाटेन चलयता. तर मुगाळ भोव न्हू बडिनो, आयच्या वाचपांत जेजू आपूण कोण, खंय थावन आयला, कितें करता म्हणच्याक साक्षी आपयता. आनी कोण ते साक्षी? एक सर्गीचो बाप, दुसरें जेजूनच केल्लीं कामां, तिसरें मोइजेचें धर्मशास्त्र. आनी आज आमकां ह्या काळार हो नियाळ आयकतल्यांक आनी सकड क्रिस्तावांक जेजूचे साक्षी जावंक आपयता. आनी ती जबाबदारी आमकां हर एकल्याक आसा, आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी. आनी ही साक्ष दिवचे थंय पवित्रोत्मो आमकां सदां आदाराचो आसा. आनी केन्ना आमी ताच्या प्रेरणेखाल जियेता तेन्ना आमचें जिवीतच जेजूक दिवची एक साक्ष जाता. हें भाग आमी सुमेस्तांक फावो जावं दी म्हणून आज बाळूक जेजूचें नोवेन आमी मागता आसतना मागया.
आयच्या बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे मिलबॉर्न फेर्नांडीस कुवेट, फ्रेंसिटा फियोना फेर्नांडीस मोडेंकाप, टोनी लुईस उडुपी आतां खाटार, रायन मारियो मस्करेनस कुवेट जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावे तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय पाठयता. ह्या सांगता आमची खासगी तेसवां आनी मागणी जेजू थंय उबारया. प्रतीक जावन सर आमच्या दानीचो, बेनिफॅक्टरांचो, सेमिनरिस्तांक पोसके घेतलेल्यांचो, बायबल डायरेक्ट दान दिल्ल्यांचो, तशें एज्युकेशन फंडाक ह्या करिज्माचो सॅक्रिफीस धाडिल्ल्यांचो, तशें हो नियाळ आयकतल्या तशें तेसावां धाडलेल्या हर एकल्यांचो आमी उडास काडून सांगता मागया. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखल्लो आसता. तुका पातयेणेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बळ. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितां, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ए आजपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागता. तुजें इतलें बिरमोतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुंचाक सदां सर्वदा. आमेन. अर्घा मागणें. ए बोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाचे मोरेफाद तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट भरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सवें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.